गोंयांत सद्याक सुलेमान प्रकरण खूप गाजत आसा आनी वेगळीवेगळी नांवां मुखार येत आसा राजकारण्याची। तेन्ना हेजी एक SIT जी स्थापना केल्या ती लोकल BJP गव्हर्नमेंटान स्थापना केल्ली आसा आनी तेजेर जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते कॉम्प्रोमायज जाल्ले आसा। कारण BJPचे खुबशे लोकल लिडर ह्या सुलेमानाच्या सांगाताक रावन जमीन बळकावणाची प्रकरणां आसात। जवळजवळ 17 परस मायज प्रकरणां आसात जितूंत करोडांनी रुपया इन्वॉल्व जाल्ले आसात। तेन्ना पंतप्रधानाकडेन मागता की तेणें ताबडतोब गोंयांक सेंट्रलाचे ED मार्फत इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी सत्य कितें आसा तें लोकां मुखार दवरचें। कारण हे गोंय लुटपा आयिल्ले आसात, गोंयची जमिनी हे काबार करतात आनी एक फार्स करून SIT करता अशें दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। पंतप्रधानान स्टेटमेंट ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। आता पंतप्रधानाकडे मागता की SIT ऑर्डर करून तूं दाखोवन दी की जे स्लोगन आसा ते स्लोगन तूं इम्प्लिमेंट करता म्हणून। तेन्ना ताबडतोब गोंयच्या ह्या सुलेमान जमीन प्रकरणाक जे BJPचे सगळे टॉप लिडर्स हितूंत इन्वॉल्व आसात वेगळ्या जमीन हडप प्रकरणांत तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी गोंयचे जनतेक न्याय दिवचो।